गुड मॉर्निंग ग्रेस फॅमिली, केशाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बरें आहाय म्हूण. आनी आयज हांव बरें ना. त्रोत सारको दुखता, थंडी जाता, बॉडी पेन जाता, you know like feverish अशें. सो या, काल चड क्लिनींग जालें किचनाचें, चड you know body pain जाता सारकी. आनी 2 दीस पयलीं म्हाका थंडी, you know throat pen जातालो, बट आयज सारको वर्स जाला, त्रोत बी दुखता. सो हांव म्हाका जिंजर टी करता विथ ऑल the spices. या, सारकें बरें दिसना जिवा, सारकी बॉडी पेन जाता सारकी. सो हें उदकां हांवें जिंजर घायला आनी हांव स्पायसीस घातलें, थोडेशे क्लोव्स घालया, पेपर, सिनेमन, इलायची. एक्चुली धाडायल्या बरें जाता, बट म्हाका एनर्जी ना, सारकी एनर्जी ना. सो या, बरें बॉयल जावपा जाता. आनी हितून घालता हांव टी पावडर. आनी हांवें म्हगेली च्याव पिता, जिंजर टी केल्या. एक्चुली हांव सदां कॉफी पिता, कॉफी ना जाल्यार जायना म्हजे कडेन, बट आयज त्रोत सारको इतू पेन जाता बॉडी एक. सो हांवें म्हाका जिंजर टी केल्या विथ ऑल the spices. आनी एक्चुली मॉर्निंग म्हाका कांय लायक जायना खावपाक, बट स्टील हांव बिस्कीट खातलें, ओके. आनी मागीर टॅबलेट घेतलें मेन, because घराको येयल काम ना. अनायरा तेंगे जेवण करपा आहा तेंगेलें, आनी सांगच तुका घरान तूं काम सगलें. सो हांव न्हिदोन रावलें जाल्यार कांय जावपा ना घरान. So I have to take medicines. So च्याव पिता आनी मेळटा तुमकां मागीर, ओके. अरे तो आवाज करता बेंगलां यो. हांव वयता. कोण केल रे तुवें? भले दिशात मले तूं. अरे बनाना जाय, राव दिता दिता. सो अनायरा आयज खातलें कॅलॉग्स, because मामाक जायना न्हू रे आयज चड करपाक. सो दुदू खाता. कितें रे बाबा? डेट्स मरे ते. ओके, स्पून दवरला नुस्तें. आनी हय, आनी अनायरा गेले नट्स. वॉलनट्स, नट्स आणि काजू. येस, सो स्पून दिता. हा, ओके. Okay, bye. तुका जाय दिता, दी ओपन करून दिता, दी ओपन करता बाबा, बी आसा तितू. चल मेळटाय तुमकां मागीर, बाय. बाय, सी you. सो आयज केलां रायस, ओके, आनी केलां दाल, दाल केल्या. आनी तितू हांवें घायलें मुश्का सांगू. ओके, आयज जिवाकूय बरें दिसना, सो आयज सिंपल जेवण. आनी हेचोय प्रॉन्स मोल आयज हें खावपाचें, आयज चड कांय केलें ना. सो इचोय केलां अनायरागी प्लेट रेडी, रायस, दाल आनी मोल, प्रॉन्स मोल. ओके, सो तें हांव जेयतलें आनी हांव वयता मातशें रेस्ट घेता रुमा. सो अनायरा जेयतलें आनी हांव मातशें रुमार रेस्ट घेता. सारकी बॉडी पेन जाता, फिवर येयल्या भाशेन. मेडिसिन्स घेयलोली बट कांय इफेक्ट दिसना असो. सो या, मातशें वगत रेस्ट घेता. आनी चोय अनायरा आनी अलिया जेयताय. सो फ्रेंड्स आतां हांव किचना वयता मामा टॅबलेट घेवपाक. मामान सांगिल्लां टॅबलेट घेवन यो म्हणून. मामा फिवर आहा, कोल्ड आनी शिवरींग. हांव टॅबलेट दिता मामाक. ओके फोन दवरता. ओके सो आतां उदका बरें उदक घेता. ओके अशें उदक घाता. ओके उदक घाता. टॅबलेट आहा सो सो जालें उदक. हेंच उदक हांव टॅबलेट घेवन येता. टॅबलेट काडलें. आतां टॅबलेट तो टॅबलेट. चलया दाखय तुमकां मामाक. सो आतां वयता मामा टॅबलेट दिवपाक. हाय फ्रेंड्स, आतां हांव आतां न्हिदोन उठलां आनी आंग सारकें गरम जायना, त्रोत सारको गेला, गेल्यार दुखता आनी जोर आहा. टॅबलेट घेवन न्हिदलो हांव, बट स्टील I think म्हाका डॉक्टरा बरोबर वचों पडटलें. त्या मेडिसीन घेयल्यार जोर देंवना असो आनी म्हाका समय भुरग्यां जाय इतू वायरल बी आसता तेंक जालें जाल्यार आनी बस. सो एशली आपयलां मातशें बेगीन यो म्हूण. अनायरान टॅबलेट दिली म्हाका, ती घेयल्या आनी एशली येतो आतां बायस सोल आसतलो. सो तो येयलो म्हणटरी भायर सरतली हॉस्पिटल वचपा. जायना सारकें अशें चड बॉडी पेन जाता की सारकें न्हू गरम शिजलो न्हांवपा दिसता. गिजर ऑन मारलें आतां असो गोर गरम न्हांवतलें आंगाचेर सारकें इतू पेन जाता. कोण you दांड माताय दिसता हाटीचे सारकें हिंगा नेक जायना. सो आतां हांव सकाळ जिंजर टी केलो आहलो ती ओदा, सो ती पितलें, बिस्कीट खातलें. कितें टॅबलेट घेयल्या कांय खायनासतना घेयल्या जायना. सो आतां हांव च्या पिता. एशली येयलें म्हणटकीर मागीर भायर सरता डॉक्टरा बरें. सो हांव तुमकां आतां येता मेळटा. Okay, see you, bye. Please pray for me. So friends daddy आयला आतां कामासून. ओके आतां वयताय दोतोरागे. मामागे जिवा सारकें बरें ना. मामा जोर येयला, विकनस. मामा जोर येयला सारको. हय हांव नको आई कूच मातो ही नको कूच मातो जाल्यार. ओके आतां मामा दोतोरागे घेवन वयताय. मेळटा तुमकां मागीर. मामा आनीक उलयता. ओके सो मामा सारकी बरें ना फ्रेंड्स, सारकी म्हळ्यार सारकी बरें ना. ओके मामा टॅबलेट दिला बरें ना तर हांव अजून मुगे पजामास घालना. सॉरी. ओके पजामास घालना अजून. सो फ्रेंड्स आतां हांव जालें रेडी. पॅन्ट मातशें चेंज केलें हांवें, घायलां डेनिमा पॅन्ट. ओके तें हांवें ते दीस गोवा हॉटलान व्हेला जे हॉलिडे येना तें घायलां. आनी हें आनी केंस गोवपा तुमकां दाखयतलें मुगे सगळे आमल्या आख्खे घेवन येता. ओके सो फ्रेंड्स आतां आमगे केंस गोयता. Okay so first केंस ना हेअर ऑयल. म्हाका हेजो शॅम्पूय बी आहा. म्हाका हाड दितलें हांगार शॅम्पूय बी आहा सलाच purple colour olive oil sticky आहा ती. आसूं देखूं लय थिंगा शॉक केस करता म्हाका स्मूथ जाता मुगे हेअर. अशें करून कट केलें न्हू हांवें गोंया वचोन स्मूथ केलें मुगे हेअर. स्मूथ आहा मुगे हेअर, स्मूथ आहा, स्मूथ रेडी जाल्या. ब्रश करता दोनी सायडीन. बरें ना मामा पूर्ण म्हाका लडा आनी रेडी जाताय. सो सो बेश्टी पॉनीटेल घायला अशें करून. सो दाडे आतां कापयता तेक रेडी करपा, तें आजून रेडी जालें ना. सो हांवें केलें मुगे केंस चोय. ओके सो कपतालें आनी हां रोटा फ्रेंड्स. ओके नेक्स्ट आमाले केन्ना केन्ना मामा वगत मुगे केंस. सो हांव जालें रेडी आनी मागीर बाय सत्र मेळटा तुमकां. आम सगळीं जालीं रेडी. रेडी हे आमगे क्युटी पाय, क्युटी पाय एक असं दाडा झाला रेडी. मामा येता मामा. ओके ओके आनी चय दाडा हिंगा. हाय फ्रेंड्स, कृष्णा सुगिनी. आनी असे आमगे pretty little baby. Let's go. Let's go. मामा हुया मामा हीच थिंग येता. आता मोठ्या गाडे कळे सगळ्या आता I love you. Love you. Same, same, same. No touching ah. आनी हेंच म्हाका ड्रिप्सांचे दोला हिंग एक्चुली न्हू इंजेक्शन दिनाय आमगे गोंयचे भाशेन, लायक इंजेक्शन दिताय न्हू लायक एंटीबायोटीक what ever, हिंग तसो ना, हिंग रोकडो सोर लायताय. सो चोय मुगे चालू आहा आनी चोया कितें जाता तें. घार पावल म्हणटा मेळटा तुमकां. Okay bye. आनी हेचोय जाल मुगेले ड्रिप्स घान आनी मागीर फार्मासी मेडिसिन्स घेयली. ओके सो हो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगांक. अंटील then मोग आसूं.